पेड्यान ते यूथ हॉस्टेल ऑफ इंडियाचे ते ह्या रेस्ट हावस आसा ते कंडिशन्स ते सारके हें जाला म्हळ्यार नॅशनल बीन खेळटना तुमचे भुरगे बीन थंयसर रावता बीन ते तुमी कितें यूथ हॉस्टेल म्हणटा ते अत्यंत गरजेचे आसा थंय कित्याक जे आमचे स्टेडियम आसा ते कांपाल इंडोर स्टेडियम 2 आसात व्हडले आनी ल्हान म्हणून थंय केन्नाय कितें खेळ बीन जातना ताचो उपयोग खूब जाता यूथ हॉस्टेलाचो म्हणजे लागीं आसा आनी सवाय भितर तांचे रेटी कमी आसा पण ताजी दुरुस्ती म्हाका दिसता स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान अत्यंत म्हत्वाचें आसा की तांच्यानी लक्ष घालूंक जाय ते अनेक वर्सां जालीं कांयच ताजेर तांच्यांनी लक्ष घालूंक ना कितें डेवलपमेंट उदरगत ताजेर करूंक ना मेंटेनन्सूय जावना म्हणजे तूं गेला जाल्यार नकळो हांव पण तूं जर वचून पळयशीत थंय जाल्यार वयले सिलींग पडपाक आयल्या आनी बाकीच्यो तांच्यो रावपाच्यो ज्यो संवय ज्यो आहा थंय बेडरूम हें म्हण कित्याक आयज काल भुरग्यांक बरी फेसिलिटी आमी दिवपाक जाय आमचो सरकार सदांच म्हणटा स्पोर्ट्समॅनाक बरी सवलत दिवपाक जाय म्हणटकूच खंय तरी आमच्या सरकारानूय मातशें तातूंत लक्ष घालचें आनी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान जे कोण आसा थंय जे कोण इन्चार्ज आसा तांच्यांनी सोमत्याचो रिपोर्ट दिवन तो बरे भशेन करपाक जाय म्हणजे आज काल आतां पळयलां नॅशनल गेम्सांक गोंयांत जाल्ले तेन्ना फेसिलिटी बरी दिल्ल्यो म्हणजे आज फेसिलिटी दिले शिवाय तुका स्पोर्ट्समॅन वयर सरचोच ना म्हणून ते दृश्टीन पळयतलो जाल्यार आमी तुरंत तांच्यांनी लक्ष घालून जे कोण आसा थंय इन्चार्ज तांणी लक्ष घालून ते दुरुस्ती हाडपाक जाय आतां कितें आमचे कडेन तक्रारी जर कोण करीत म्हणजे कोणूय जावं ते मागीर एथलीट जावं किंवा आनी प्रेक्षक जावं किंवा आवय बापूय जावं वडील जावं तांचे जर आमचे कडेन जर संपर्क केलो आमी एक पत्र व्यवहार करूं येता तांचे कडेन आमकां ते बद्दल कांयच येना कित्याक आमी शेवटी बरें करपाक वतात म्हणजे गोवा ऑलिंपिकाच्या वतीन जर पत्र करपाक जाय तांकां मदत जर जाता आमी नक्कीच ते करपाक तयारी आसा आमची Recently I had been to Pede ground. As usual, I go in morning session for taking rounds there on the walking track. But somebody told me that to have a look at the situation of youth hostel which was built during tenure of Luigi Falero, and I was also part of that same government somewhere 30 years back, around 30 years back, and now when I went there I was appalled to see the present condition of that building. There seems to be no maintenance on the building or in the building. There are several cracks noticed everywhere, and what is the most scary part of this is some trees have grown on the terrace and situation is so bad that it may collapse anytime. Government does a lot of sports activity and lot of events where crores of rupees are spent, but shockingly neither sports department nor PWD department ever got a time to take care of this building which is more than 30 years old. Before a tragedy strikes, I think government should act fast. This building also is being used at present for accommodation of various players coming from outside Goa for various sports activities. And they take a very bad impression about the functioning of the government and functioning of the sports arena. So I have to appeal to the concerned sports minister and the dynamic chief minister of Goa to immediately resolve this matter before some tragedy takes place.